साक्रामेंतांत हजर आसल्या आमच्या जेजू, आमच्या मेस्त्री, आमच्या वैसा, तुका आमी काळजांत थावन आराधन करता, कित्याक तूं आमचो देव. सर्गींत थावन सगळो दळबार वैभव सांडून मनशां खातीर मनीस जाल्लो देव तूं. तुजे शिवाय आमकां दुसरो देव ना. ह्या खातीर आमी सर तुका सांगाता मेळोन आराधन करता. तुमची जबाब: आराधन तुका सोम्या जेजू, आराधन तुका सोम्या जेजू. आमच्या खातीर ह्या पवित्र येवकारिस्तान साक्रामेंतान करोस हजर आसाय देखून आराधन तुका सोम्या जेजू. आमचो कळनासतना मोग करताय देखून आराधन तुका सोम्या जेजू. आमकां सगळ्यांक आमची पातकां भोगसून पश्चाताप पावल्या हर एकल्या की जिणी बदलतल्या हर एकल्या की तुजी काकुळत दाखोवन बोगसाणें दिताय देखून आराधन तुका सोम्या जेजू. ह्या मुखांतर आमकां कुडीची आत्म्याची मोतीची भलायकी दिवन तूं श्रेष्ठ वैज म्हणलें दाखयताय देखून आराधन तुका सोम्या जेजू. आमच्या खातीर खुर्सार तूं मेलाय, पुनर्जिवंत जालाय आनी आमचे मदें खरोच हजर आसाय देखून आराधन तुका सोम्या जेजू. पवित्र आत्मो आमकां दिवन पवित्र आत्म्याची ती विशिश्ट सकत आमकां दिताय देखून आराधन तुका सोम्या जेजू. आमकां सोमेस्तांक तूं सदांच राखताय, सांबाळताय आनी सर बांदपासांतली सोडयताय देखून आराधन तुका सोम्या जेजू. सोम्या जेजू. ह्या घडये आमी तुका आराधन करता. आमी सगळीं हांगा सांगात आयल्या जेजू, तुका मेळोंक, तुजो स्पर्श बगूंक, तुजी कृपा आमच्या जिवितांत अनुभव करूंक तुजें बेसांव आमकां जाय. हांगासर आसतावन सांजुजेवास तुज्या सेवकाची मजत मागून भावार्थांत गडसांव बरोसो जिवाळ करूंक ह्या संकश्टाच्या काळार तुजी काकुळट अनुभव करूंक जायतो लोक येता. हर एकल्याक की तूं राखताय, तूं ताच्या सांगात आसाय म्हणलें बसयताय. तर सोम्या, आमी कोणासरशीं वचो? तुजे लागीं आसात उतरां सासनीक जिविताची. तूंच आमचो देव, तूंच आमचो सडवंदार. ह्या खातीर तुजेर आमी विश्वास दवरून आमचो भावार्थ आतां प्रगट करता. सतमंता देवाक, सर पदवेदारा बापाक, सर्गांनी पृथ्वीचेर असणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक एकल्याच पुताक आमच्या सोम्या तो पवित्र आत्म्यान संभवलो. हांव कुंवार मरयेंत जल्मलो, पोंस पिलाता काल ताणें गस सोंसले, ताका क्रुसार चडलो, तो मेलो आनी ताका निकेपिलो, तो मेलो